आज आम्ही श्री शांतादुर्गा प्राथमिक विद्यालयामध्ये आजच्या या बाजार डेचं आयोजन केलं आहे। विद्यार्थ्यांना पुस्तकी ज्ञानाबरोबरच व्यवहाराचं गणिताचं ज्ञान मिळावं, ते बाजारात गेल्यानंतर वस्तू कशी विकत घ्यायची, पैशांची देवाणघेवाण कशी करायची आणि आपल्याला हिशोब करण्यासाठी या मुलांना आम्ही गणित विषयाद्वारे त्यांना आम्ही प्रोत्साहित करतो। त्याचप्रमाणे आम्ही आज हा बाजार डे अशा रीती आयोजित केला आहे की सर्व विद्यार्थ्यांना पुस्तकी ज्ञानाबरोबरच व्यवहार ज्ञान कळावं, वस्तू घ्यायला समजाव्या, तसेच सुटे पैसे नोटा यांचंसुद्धा त्यांना योग्य प्रकारे मार्गदर्शन व्हावं म्हणून आम्ही आजचा बाजार डे इथे आयोजित केला आहे। पहिले ते बरे दिसले की भुरग्यांक कितें तरी एक नवी कल्पना मेळ्ळी, हातून त्या भुरग्यांक जे ज्ञान मेळ्ळें तेतून व्यावहारिक ज्ञान तेंचे बरें जातलें आणि अशेंच तेंच्यांनी प्रोग्राम घेवन ह्यान फुडें भुरग्यांक प्रोत्साहन करून बरे भशेन ते चलोवंक जाय अशेंच सांगून हांव दोन शब्द म्हणजे प्रोग्राम म्हणजे बाजार डे। आता बाजार डेक साधारण भुरग्यांनी कितें कितें हाडला खबर? भाजी हाडल्या, चडशी तेंच्यांनी अशी भाजी फळावर हाडल्या आनी घरगुती वस्तू तेंच्यांनी आपले जे करपाचें पळय मिठाई जावं आनी कितें तशें तेंच्यांनी खूब कितें कितें हाडलां, पळोवन बरेच खुशी दिसली। आणि असं पेरेंट्स नात्यान हांव हांगासर येयला सगळे पळयला भुरग्यांक तेच्या हितूंच्यान भरपूर फायदो मेळटा। बाजार डेच्या निमतान गणितां कशी करप, पयशे कशे दिवप आनी पयशे कशे घेवप हें ज्ञान मेळटा आनी बरेचशे भोवतीक जी भाजी कशी आसा किंवा सामानाची नांव कसली आसा हें सगळें ज्ञान आमकां भुरग्यांक त्या मेळटा। आनी ही कल्पना आसा की शांतादुर्गा प्रायमरी स्कुलान जी चलयता अजुनूय चलयता ती खूब बरी आसा, हेच्या फुडें ती फुडें चलची देव बरें।